गोंयकारांक पयले सुवातेर सगळे आरजी टिमीक हांव थँक्यू म्हणटा आनी आमकां सगळ्यांक कॉंग्रॅच्युलेशन कित्याक आमी आयज जीत जाली. म्हजें नांव जयंतराज पडवळकर, हांव शिवोलेचो. असो इमोशनल जाता कित्याक आमच्या आयज न्हू खूब त्रास काडून आमदारान आमच्या जीत घेतली ना. हांव बोर्ड जावं म्हाका कित्याक हो बोर्ड घेतला हांवें पळय आनी वय बोर्ड आहा आमचे कडेन सगळे. ह्या बोर्डाक लागून खूब जाण लोक आमचे पळया 25 मिटर्स 2022 आमी सगळे आमकां लोकांनी जावो तो सपोर्ट दिवंक ना आमच्या इलेक्शनाक जावं आमच्या भुरग्यांक MLA. पूण तरी आसतना आमी फाटीं सरोंक ना. हो सांगा 3 मिटराचो रोड आसतालो, 2 मिटराचो रोड आसता तरी आसतना ते प्रपोज रोड 25 मिटर्स म्हूण सांगा. आनी आमी लोकांच्या दारांनी पावसान भिजोवन सुद्दां सायन घेवंक भोंवताले की आमकां हें नाका म्हणून. आनी लोक आमकां हसताले. कितें आयज कितले लोक रडटा पळय हे बोर्ड पळोवन. आपली घरां गेली, दारां गेली. कितें 3 मिटराचे शॉप आहा 3 मिटर रोड तुमकां फाटल्यान घेवंक जागो जावो न्हू गोंयकारांक. आमच्या गोंयान पयलीं घरां आहली गोंयकारांची मागीर रोड जाल्या. तेका लागून आमच्या गोंयकारांची घरां रोडार येयली आहा. आयज कितले हे लोक रडटा पूण ताका दाखोवंक जायना. थोड्यांक गट्स ना, थोड्यांक पोटूच भरना. येतले कशें हांगा. आमच्या आयज भुरग्यांक वालोर आपले काम धंदो सोडून सगळे टायम काडून येयल्ले आहा. आनी हांव सगळे आमच्या गोंयकारांक सपोर्टरांक थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी घरा रावन सुद्दां आमकां सपोर्ट दिला की तुमी करतात बरें करतात. येवंक जायना खूब जाणां कोणाची ल्हान भुरगीं आहा आनी कित्याक खूब कारणां आहा. पूण हांव एकूच सांगता, हांव शिवोले बिलोंग करता. शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीन कितें आमचो हांगा कॅन्डिडेटूय आहा. आमी ताका भरपूर सपोर्ट केलो आनी सगळ्या लोकांक सांगलेलें 3 फावटी आमी लोकांच्या दारार गेल्ले आहा. लोकांनी खूब जाणांनी सपोर्ट केला आनी 3,500 वोटूय काडलेली आहा आमी. पूण ज्या लोकांनी आमकां सपोर्ट करूंक ना तांकां सांगता पळया आयज तुमी हो 25 मिटर रोड आहा गेला म्हणून घरा गेल्या तुमची दारां गेल्या रडटात. शॉपां वायडन जाता तुमचो रस्तो सगळे रडटात. तुमी रडटात आनी कितें करतात तुमी निमाण्या टायमार जेन्ना 27 येताले इलेक्शनाच्या टायमार खाली 3,000च्या त्या एनवलपाक लागून व्हायट एनवलपाक लागून हे शिवोलेन वाटलेले. आजच्या आयुश्याचे फॉरगेट अबाउट मनी पयशे सोडा. पूण जाणटे नेणट्यांचे आशिर्वादाचे आदले घर तुमचे तुमी हेंका लागून फुगडीतात. कित्याक हे 3,000क लागून 3,000चे एनवलप थोड्यांक 5,000 गावले दुसरे पार्टीन. कित्याक आनी ते RGPक लागून तुमी 3,000 घेतल्यात. ना तुमकां उतार येता म्हाका म्हणून म्हणिना. कितें तेय मेळपाचें नासलें तुमकां. देवाक भिवून काम करा. देव तुमच्या जो राण्यांक लागला पळय न्हू तो पळय काबार जाता न्हू पळय कसो जाता. वांगडा जावचो ना तो इल्लो इल्लो जिरोनूच काबार जातलो. पयलींचो आमचो CMाचो उडास करा तुमी. तो नाकाक वादी घेवन घालून हेका येयल्लो पळय तो इनॉग्रेशनाक. कितें कामां केलें ना न्हू पूण लोकांक त्रासान घालपाचें कामां केलें. लोकांक त्रासान घालपाचें. आनी जितले पळय आतां MLA आहा हे आमचो एक RGचो सोडून बाकीचे सगळे इतले करप्ट जाल्ले आहा न्हू तेंचे कितेंच दिसना. नाका कडेन वयर पावला. नाका न्हय तोंडान बोडी घालून स्वास घेता पळय तशें घेता ते. ह्या लोकांनी ह्या आमदारांनी आनी ह्या मिनिस्टरांनी न्हू आमची गोवोरमेंटाक पळय न्हू कॅन्सर कसो जाल्लो आसो कित्याक तेंच्यांनी आपल्या ऑफिसरांक घट धरून दवरले. तांकां कांयच करूंक मेळना. हांव दोश दिता शिवोलेन जाल्यार हांव सांगता हे गोंयचे काँग्रेसमॅन म्हणटा पळय आपूण न्हू काँग्रेसमॅन आनी काँग्रेस वुमन न्हू हेंच्यांनी पाड घातल्या शिवोलेन. तुमकां कितले जाणांक गट्स आहा सांगा. ते दिलायला लोबोक वचोन सांगूंक कितले जाणांक गट्स आहा. तुका आमी हाडलेली काँग्रेसी तूं BJPन खंय गेलय. खंय गेले तुमचे काँग्रेसमॅन आनी खंय गेले काँग्रेस वुमन तुमचे. नेट करून दाखोव नाका फालतू. तुमी जाल्यार सारके लेमडे कळ्ळें न्हू. ते बॅगां पळय कितले दीस खातले तुमी. तुमचे घरच व्हराना ती बॅगां खंय पुलार बसून खातले शिवोलच्या. आमच्या आमदाराक कोणीच न्हू बरो वायट म्हणपाक गरज ना. कित्याक ऑलरेडी तेणी आपूण दाखोवन दिल्ले आहा. तेका कोणाची विरेश बोरकर बरो हे म्हणपाक गरजूच ना. तो तेणी दाखोवन दिल्ले आहा. आनी तेजे फॅमिलीन कळ्ळें न्हू बेश्टी नाटकां करून फॅमिलीची तेजी घाण करपाची गरज ना. कळ्ळें न्हू. आनी हे तुमी मुद्दाम करता हांगले फोटो थंयचे फोटो आनी लोकांक सगळे जेंचे खबर आहा. अरे व्हडले व्हडले चोरून गेले तुमकां लायव्ह धरलेले आहा. त्या मिनिस्टरांचे तुमकां गडसूच ना मरे उलोवंक. आनी हे बारीक बारीक कितें केलें जाल्यार एका तेका जोडटात आनी विरेशाचो हे विरेशाचो तो करून हें करतात. तशें जायना तें. हेका जिम्मेदार हे पळय सर्गे आतां घट्टाण जाता गोंयकारांचे. गोंयकार 90% सोंपलेले आहा. कळ्ळें न्हू सोंपलेले आहा गोंयकार. हे बाकीचे पळय उरला न्हू ते सांबाळटले जाल्यार हे आमच्या गोंयकारांक एक ठाय सांगले मिनिस्टरांक न्हू तेंचे कामूच चोरांचे मरे. तेंचे चोर पायत काम ते भरपायत ना. हेज्यो बायलो तेजी चोरां सगळे पंचायतींचे सगळ्यांक ते घेवन नाचता. तरी आसतना आमी तांकां निवडून हाडटा कशें
इतली घाण जायना जाता आसतना कित्याक कित्याक आमी फेल जाल्ले आहा, आमी गोंयकार फेल जाल्ले आहा. थोडे आहा भाटकार ते विकून वयतात, ते तेंचे कामूच ते कळ्ळें, ते वचोंक. पूण आहा त्या गोंयकारांनी हे आहा तितलेच तर एकठांय जायत न्हू. कित्याक कोणाच्याच दारान वयपाक गरज ना सांगपाक मरे. आरजी कितें ते लोकांक सगल्यांकूच खबर आहा. आरजी सगल्यांक खबर आहा आनी आरजीचें काम खबर आहा, आरजीचे भुरगे खबर आहा. काम सोडून धोनो सोडून आपले कामाक लीव मारून फोटींग पण कितल्या जाणांनी हेका लोक काम सुद्दां सोडलेले आहा. कित्याक एकदां आमच्या गोंया आमच्या हातीन येवचें. आयज काल पळय हे घाटी कितें आतां हेका नीव नांव दवरलां मायग्रंट. कितें हे मायग्रंट रस्त्यार येवन स्ट्रायक करता आनी धमकी दिता गोंयकारांक, तुमचे ट्रक आमी बंद करतले म्हणून. गोंयकारांक गोंयान येवन गोंयकारांचे ट्रक बंद करता, खडयेचे रेचे आनी बाकीचे गड्स पळय खंय पावला आनी हेका कोण पळय. हे सगळो हो सरकार जिम्मेदार आमचो. सरकारान तांकां इतली सूट दिल्ली आनी गोंयकार कोणूच नाका सरकाराक. सरकाराक जाय मिक्स भाजी, हांगले थचरले थोडे आपल्या धर्माक लागून हे करतात. पूण धर्माक लागून हे करता तुजें घर पयलीं वाटया, मागीर धर्म वाटया. देवाक कोणाची तुमची गरज ना. देव खूद आपूण आपणाक रक्षण करूंक जाय खबर आहा. देव आमचें रक्षण करता आनी आमी देवाक खंय राखतले. हे पळय थोडे हिंदुत्वाचेर हे करता न्हू, ते बंद करा तुमी. आनी ह्या 27 तुमी विचार करून तुमचो विचार करून वोट मारात. हांव तुमकां सांगता अमक्याकूच न्हू, स्पेशली ह्या काँग्रेसमॅनाक, स्पेशली ह्या काँग्रेसमॅनाक आमी खूब जाणां आमी सपोर्ट करता पूण आमी काँग्रेसमॅन म्हणटा ते कळ्ळें न्हू. खूब जाणां आमी कित्याक आमी पर्सनल सगळ्या लोकांच्या दारांनी भोंवले. म्हाजो केस पळयात सारको. आमी सगळ्या लोकांच्या दारांनी भोंवले, 3 फावटी भोंवले. 3 व्हडल्या व्हडल्या एडवोकेटां कडेन 2 वरां आमच्यान तेंच्यानी हें केलें की एकट्यान म्हाका विचारलें कितें तुमचे लोक गटर साफ करतले काय म्हणटा. तुमचे लोक गटर साफ करता म्हाका विचारता कितें. 2 वरां त्या एडवोकेटान म्हाका एक दवरलो. तेका हांवें एकूच सांगलें तुजे भुरगे कितें करता. तो लागलो 15 एक आनी एक आहा कितें. आनी तांकां पयलीं धाड साफ करूंक, मागीर आमी येता. ना ते शिकल्या जाल्यार आमी शिकोवंक ना. आमी गोंयकार शिकोवंक ना, भायल्या कंट्रीन ना. सगळ्याक जॉबाक केल्ले आहा मरे मनीस. गटर साफ करूंक हे मनीस हे गोंयकारूच जाय तुमकां. कित्याक गोंयकारांक खाली दाखोवंक. हय हे दिल्लीकारांक लाया मरे हांगा हाडून गटर साफ करूं. दिल्लीकारांक गटर साफ करूंक पयलीं काय दाखया, मागीर आमी दाखयता. ह्यान पयलीं गोंयकार गोंया स्वयंपूर्ण नासले. आमच्या जाणट्यांनी करून शेतां पाटां कुणी केलें जे आमी आतां माती घालून पुरयता आनी घरां बांदतात आनी बंगले बांदतात. कुणी केली शेतां बिश्टीत जाली, मोव बिश्टीत जाली. हे घट आनी ते शेतां मोव बिश्टीत जाली आमच्या जाणट्यांनी केल्या. त्या काळार हांव गोंयकारां कडेन आनी आमच्या क्रांतिकारी भुरग्यांक काम धंदो कितें करा खंय मेळटा थंय. हांगा नाक्यार बिक्यार बसो नाका. काम धंदो कितें करा तें पळोवनूच आमचे फुडें क्रांतिकारी जावंक आमची टीम वाडटली. इतलें सांगून देव बरें करूं. तुमकां खबर आसतली आयज हांगा कितें चल्लां गोंयांत सगळ्यांनी पळयलें कशें कितें जालां आनी कितें. आयज खंयचे हिस्ट्रीन अशें जावना. खंयचे आमदार असा जमनीर बसलेलो फाटीं बसलेलो आमी आयुश्यान केन्ना आमचें पळयलें ना. आयज ह्या आमदाराक न्हू आमच्या जमनीर बसयला सरकारान. ह्या सरकाराक तुमी कितें करपाक आतां आयज आमच्या आमदाराक हांगासर बसले. फाल्यां कितें जातलें हें गोंयकार. आमचे भुरगे बाळ सगळे रस्त्यार येतले. कोणूच सुखी उरचो ना. कोण म्हणल्यार एकलो कोण सुखी उरचो ना. हांव सगळ्या गोंयकारांक मागता तुमच्या मनान काळजान कितें आहा न्हू तेंचे फुगड्यो हे घालपाक. हांव सगळ्या बायलां कडेन सुद्दां मागता तेंचे फुगड्यो घालपाक. तेंच्यांनी मायग्रेसांत भरपूर जमा करून दवरलेले आसा. तेन्ना हांव तुमचे कडेन मागता तुमची खरीच बायलां आसा न्हू आमी भायर सरले सगळ्यांनी भायर सरून हे फुडें कितें करीत न्हू जाल्यार आमची आरती पार्टी येतली फुडें. आनी खंयचे कसलेय कामाक आमकां आमची आरती पार्टी सपोर्ट करता. आमच्या गोंयकारांक खरें काळजांतून हांव मागता सगळ्या बायलां कडेन सगळ्या गोंयकारां कडेन आनी गोंयकारां तुमी खरी आसा न्हू जाल्यार एक काम करात येयात फुडें येयात आनी आमकां सपोर्ट करात. आरतीक सपोर्ट करात आनी तुमी हे करात. हांगासर सुरजीत ठाण्यान 70 सगळ्याक पाड घालून दवरलेले आहा. सगळ्यांनी खबर आहा. सगळे 70 पाड घातलेले. अशें जावंक दिवनाका तुमी हेज्या नाव निलेश गावडे. हांव कॉन्स्टिट्युन्सी वयर एक व्हिडिओ काडलो मनोजाचेर. एक महिलेन काँग्रेसी महिलाची कितें म्हणटा मनोज एवरी डे ब्लेम करता काँग्रेसाक. हांवूय ब्लेम करता काँग्रेसाक आनी ते महिलेकूय. आनी तिका हांवें हेच्या पयलीं चॅलेंज केल्ली आसली. अजुनूय सांगता जर
तुजे कडेन तुवें गांवांत कितलें डेव्हलपमेंट कितें केलां पळय न्ही तें घेवन बस. कसल्या प्रोजेक्टाक तुवें अपोज केल्ले आसा, कितल्या लोकां वांगडा खंय रावल्ले आसा, तूं यो. हांवूय तुका चॅलेंज करता. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष आयज गिरीश बोरकार हांगासर बसोन, आमचो आमदार तो, तेणें हांगा बसोन तेणें दाखोवन दिलें आनी गोंयकारांक एक एग्जाम्पल सेट करून दिलें. कांयच पॉसिबल ना, सगळें पॉसिबल आहा, फक्त मनान जाय प्रामाणिकता. हे जे लोक आसा हेंच्या मनान प्रामाणिकता ना. उदका लागून ती महिला उलयताली, थोड्या मायग्रंटा खातीर उलयता, गोंयकारां खातीर ती केन्ना फुडें येयली ना. विश्वजीत राण्यान तांकां फिल्टर उदकाचे पायपलायन दिली, उपचान लायन व्हरून तांकां त्या लोकांक दिली. इल्लिगल ती डेमोल्युशन हांगा येयल्या, तरी आसतना थंय ती महिला उलयना. उदका खातीर लोक तळमळटा, लोकांक उदक मेळना, बोरवेलाचें उदक पिता लोक. ही हालत उजगांवान आसा. हांव ते महिलेक चॅलेंज करता अजून पर्यंत, यो बस टेबलार, प्रेसाकय पळया, तुवें कितलें डेव्हलपमेंट केल्या पळय न्ही. पंच म्हणून आसा तूं आजून, आनी पंच म्हणून आसून तूं एक ऑब्जेक्शन तुवें कसलें घातलां तुवें दाखोवचें. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षा कडेन फकाणां करनाका, कारण आमी जे आयज जे काम करता हे आमच्या गांवां खातीर करता. गांवांत जे लोक आसा ते आमी पळयना, बीजेपीचे कोण काँग्रेसचे कोण ते पळयना. आमी पळयता आमच्या लोक कशे सही फुटले, आमचे गोंयकार कशे सही फुटले, तांकां कसो न्याय मेळटलो तो. आनी हेज्या फुडें आमी मागता लोकां कडेन, गोंयांत तुमकां जर रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे राज्यान खरें तुमकां गोंयकार म्हणून जगपाचें आसा जायत, जाल्यार तुमी हेज्या फुडें रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीक मत मारपाक जाय आनी प्रामाणीक मनशाक तुमी निवडून काडपाक जाय. ना ही पॅकेटां हाडून तुमच्या घरा कडेन वाडटले आनी कितें हाडून वाडटले आनी तसलीच लाचारी घेवन तुमी बसतले जायत, जिवनांत तळमळटले रडटले. कारण आमी इंडस्ट्रीन काम करता, आमी पयला आमच्या हालत कितें जाता ती. तेन्ना लोकां कडेन मागता जागे जायात आनी आपल्या भुरग्यां खातीर किंवा जे भुरगे कोण आहात तेंच्यांनी आपलो फ्युचर सर्वायव करपा खातीर तेंच्यांनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक सपोर्ट करचो. देव बरें. म्हजें नांव विल्सन कार्दोजो आनी हांव बिचोलीचो. चडशे आतां सगळे आमच्या भुरग्यांनी सांगलां कितें जाता तें आमच्या गोंयांत. आयज विरेशान एक एग्जाम्पल सेट केलो आनी तेणें दाखयलें आयज एकलेच MLAन कितें करूंक जाता तें. तेणें एक दिल्ली प्रोजेक्ट बंद केला जाल्यार 39 MLA आहात तेंच्यान कित्याक करूंक जायना तें आमी गोंयकारांनी चिंतूंक जाय. हांव कॅन्डल लायट्साक गेल्लो बांबोली, आनी बांबोली बिचाचेर गेल्यार तेणी दुरीग बांदलां तें नॉट इवन 10 मिटर्स सेटबॅक. सो आयज हांवें आनी तुवें त्या एरियाचेर आमी दुरीग काडले जाल्यार TCP आख्खो TCP डिपार्टमेंट धांवन येता आसलो, पंचायत धांवन येताले डेमोलिश करून. सो तुमच्या भुरग्यांक आतां हॉलिडे पडल्यो समर टायमाक, तुमी तुमच्या भुरग्यांक घेवन बांबोली बिचाचेर येयाय आनी पळयाय तुमच्या ओन दोळ्यांनी. आयज एक गोंयकारान तुमची ओन विलेज सांबाळिना जाल्यार एक तेंपार तुमी आवटसायडर जातले. सो हांव मागता गोंयकारां लागीं ते फ्युचराक रेव्होल्युशनरी गोवन्स सपोर्ट करात, कित्याक एक MLA जायतें करूंक जाता जाल्यार आमी जायते रेव्होल्युशनरीज इलेक्ट जावन येयल्यार जायतें करूंक जातलें गोंया पासून. देव बरें करूं. आमच्या गिरीश आणि मधूच्या थँक्यू म्हणटा कालजनसान की तेणे आमचे 4 दिसांचो प्रोटेस्ट तेंच्यांनी करून आयज ते फायनली सक्सेस जाले. आणि तेच बरोबर तेजे विदेशाच्या आवयक आनी बापूयक आनी मनोजाच्या आवयक बापूयक हांव सॅल्यूट करता कालजनसान की तेंच्यांनी आमकां एक असलो बऱ्या मनाचो कालजनचो पूत आमकां दिलो गोंया खातीर मुस्कोरा खातीर. आनी सदांच चिंताली हांव की आयज आमचें गोंय चिंतालें गोंय खातीर दिसपाक कोण आयज भायर सरतलो, कोण आसतलो, गोंय खबर जायत येयला. आनी आयज जेन्ना आमी मनोजाक पळयताले फेसबुकाचेर तेन्ना तेजें काम पळोवन आमकां अशें दिसतालें देवान खंय तरी जल्मान हाडला गोंयच्या मोगाचो पूत. आनी तेच परी हांव खूब फील प्रावड करता की हांव सानंदरेची विरेश आमचो आमदार म्हणून आनी तेका कालजनसान हांव देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्या पयलीं हांव मनोज परब, जेणे आमकां गोंयचे मातयेचो मोग दाखयलो आनी ह्या मोगा खातीर आमी हें खंय रेव्होल्युशन जॉयन केल्लें. आनी तशेंच तेजे बरोबर वांगडी तेजे विश्वेश नायक, तशें गिरीश बोरकर हें रेव्होल्युशन फुडें हाडपाक सगळ्या लोकांक मदत केली.
ताका लागून चडांत चड देव बरें कर म्हणटा तांकां आनी खंय तरी लोकांची कामां जी जायना आसली ती तेणी दारार वळोवपाक खूब लोकांक मदत केल्या आनी गोंयचे जनतेक हांव सांगूंक सोदतां भारत सरकारान जे स्वच्छ भारत अभियान म्हणून सुरू केल्लें जे गांवांतली गार्बेज जावं काडपा खातीर तशेंच आमच्या गोंयचे RGP पार्टीन गोंयच्या सिस्टमाची जी घाण काडपाक जी आयज म्हणल्यार जाले 4 दीस ही घाण काडपाक सुरवात केल्ली आसा आनी ही घाण अशीच निवळ करपाक लोकांची मदत लागतली आनी हांव लोकांक मागतां तुमी सगळ्यांनी फुडें येवचें ना जाल्यार हें आमकां पॉसिबल ना आनी 2027 इलेक्शन जर आमकां जिखतले जाल्यार सगळे गोंयचे जनतेची गरज आसा आनी तेन्नाच हें पॉसिबल आसा ताका लागून सगळ्या लोकांक हांव मागतां तुमचो तेंको सदांच आसचो देव बरें करूं Nis Goinkara, Fernando Stegli, Delhi constituency. आयज हांव आमच्या MLA, यंगस्ट MLA, डायनामीक MLA हाका कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा आनी आमच्या सगळ्या रेव्होल्युशनरी आज हो दीस आमकां पळोवपाक मेळ्ळा सुर्गीच्या देवाक आनी आमी आर्गां दिता आनी हे जोय हे विरेश बोरकाराकूय न्हू हे आमचे लिडर मनोज बराबाक आनी आमच्या सगळ्या रेव्होल्युशनरी जे हे 3 दीस 3 राती हांगा काडले टिम्सा हांवून जायते ट्रस्ट काडले तुमकां चोयलां आसतलें आमी दाखयला वॉकिंग बीन केलेलें आनी जायते जाणांनी आमकां जावं खावपाचे हेज्या ड्रिंकाच्या आदार दिला आनी आमकां हाड सगळें दिलां ताकाच तुमकांच लागून हो आज प्रोटेस्टूय आमचो मुखार पावला आनी सांगपाचें म्हणल्यार मेन मुद्द्याचेर हो विश्वजीत राणे आज कितले फावटी तो आमच्या मुखार फेल जाला जेन्ना तो म्हणटालो आमी भुरगे त्यान कितें करतले तेन्ना तो म्हणटालो गोंयकार आनी हो आमचो नीज गोंयकारा आमकां RGPक चॅलेंज करतालो मिन्स तुमी विधानसभेन येयाय आनी तुमचें पोगो बील टेबल कराय जेन्ना आमचो एकूच आमदार निवडून येयलो आनी तें पोगो बील ताणें हाडलें तेन्ना तो शेणलो तेजीच उतरांनी तो शेणलो कित्याक तेणें इलेक्शना पयलीं तेणें म्हणलें तुमी आमी बिस्ते बोवाळ माताय येयाय असेंब्ली निवडून येयाय आनी पोगो बील टेबल कराय जाल्यार मागीर तें म्हणूंक लागलें तें वेटींग करूं जाय आनी कितें करूं जाय जाल्यार हांव ते कडेन विचारूंक सोदतां जेन्ना भुमिपुत्रा बील तुमी सोकाणचें 4 वरांचें हाडलोलें तेन्ना तुमी तें कितें सेटींग करून हाडलोलें सांगात तें भुमिपुत्रा बील सोकाणच्या 4 वरांचेर कितें सेटींग करून हाडलोलें आनी हें पोगो बील होकोत तुमकां वेटींग करूंक जाय तुमी हेजेरूच पडटा तुमकां गोंयकारां पासत नाय आयज देखून हेचो हें दिल तें स्टॉप वर्क ऑर्डर दिल ती तुमच्यान पयलीं दिवपा जाताली तुमकां खबर आसलोली हें सारकें चलना म्हूण तुमी एक MLA फुटपाथीचेर न्हिदायलो लोकांनी चोयलां तुमी आज सगळे कडेन तुमी फेल जाल्ले आसात आनी आमी तुमकां सोडचे नाय कित्याक आज जायती आमची कमर्शियल बिल्डिंगां येताय कमर्शियल बिल्डिंग येताय ती थिंगा जायत्यो जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज क्रिएट जाताय पूण आयज आमच्या कितल्या गोंयकार भावांक थिंगा काम मेळटाय कितल्या जाणांक जॉब मेळटाय आज ती कमर्शियल बिल्डिंग येवन कितल्या निसंडोन जाता आज तुमी पयलो आसतलें तें बांबोली कुर्का बांबोली तें कितकोन डिस्ट्रक्शन केल्लें तें रोडां येतालें सगळे सायडीन तेमी 4य सायडीन ते झोऱ्यो फुटलोले आनी जे मोठ्यो झोऱ्यो न्हू त्यो रिवणा बिणा आहाय ते भाशेन व्हडले झोरे फुटलोले न्हू थिंग नांवां मेळटालें बट तेमी कितें केलां ते आरांव बोले तितून शिमीट मारला आनी ते आख्खे झोरे पॅक केले आक्वा फायर सो हें सगळें निसंडोन केलां जमनीर 15 सोनूय फुट मारले थिंगाय सोन उदक येता हें कितें जाता आतां कुर्का बांबोली जायत्यो बांयो सुकले खंय पूण लोक खंय आहा हो लोक जेन्ना बांय सारक्यो फ्लॅट जातले तितून सारकें उदक आसपाना तेन्ना उठटली कसलो फायदो जातलो उठोंक जाय तुमी हांव कुर्का बांबोलीच्या लोकांक सांगना आख्या नीज गोंयच्या लोकांक सांगता आयज तुमच्योय बांयो सुकतले कोणाक रावले फाल्यां एक धाकटो भुरगो मामी म्हाका उदक दी आनी हालें घरां उदक ना तुमी कितें आन्सर दितली
ना रे बाबा आमी ओगी रावलेली आणि आता आमकां हे तुमकां वळवळे काडूंक पडले अशें म्हणटली. व्हडले लोक आहाय ते उदकाच्यो काशो येताय न्हू, किनली बिस्लरी त्यो हाडटले, पूण तांकां खबर ना ते कितले माल पडटले ते. तुमी चोयला ते पिकअपाचेर घेवन येतात तेन्ना त्यो उदकाच्यो बॉटलो वयर आसतात आनी ते डायरेक्ट सनलायटा ते एक्सपोज जाताय. ते प्लास्टीक आनी उदक कितें जाता ते तुमकां खबर आसतली. चितात भुरग्यांचे चितात तुमचो फुडार काबार. आज रेजिडेन्शियल प्रोजेक्ट येताय, ते रेजिडेन्शियल प्रोजेक्टांक एक मुठा एक 10 फ्लॅटां येताय आनी 10 शॉपां येताय. सो ते 10 फ्लॅटांक टॉयलेटूय आहाय, किचनूय आहा, बाथरूम आहाय. सो हेका कितलें उदक जाय पडटलें एकूच प्रोजेक्टाक. आनी आतां तुमकां 1 वर 2 वरांच उदक मेळटा जाल्यार हे प्रोजेक्टान तरी एकूच प्रोजेक्टाचें सांगता. गोंया भोंवतणी आनी कितले प्रोजेक्ट आहाय चिंताय दोड उगड्याय. हे तरी इतले 10 फ्लॅटांनीच हे उदक कॅल्क्युलेट कराय जाल्यार आतां तुका 1 वर उदक मेळटा. फाल्यां तुमकां 10 मिनटां तरी उदक मेळटलें. हे गोंया भोंवतणी प्रोजेक्ट येताय ते चोयल्यार तुमी आतां मेयाक हॉलिडे पडल्या, तुमी भोंवतली चोय कितले प्रोजेक्ट येताय ते आनी उदकाचें चिंताय. उदक ना आमचें जिवीत काबार. सो लोकां थंय मागता आनी बेड उरोंक ना. आनी तुमी चोयला न्हू आमी कितकोन ते दीस आनी रात काडले त्यो. आतां मुळे आमकां स्टार्ट कोताय बीजेपीची बी टीम मुळे कित म्हटले तुम आतां. सो हे जोयत आमी आज मेळ्ळा जे आमचे लिडरान मनोज परबान आनी विरेश बोरकारान तसो आमचो CA कंपनी सेक्रेटरी बाबा अजय कोलकरान नेहमी जिम्मेदारी घेवन आनी सगळे रेव्होल्युशनरी एकठांय जावन हे घेयला न्हू. हेच भाशेन आमी मुखार वयतले. आनी जो कोण येता आमच्या आनीक एक गरजेची वस्त ह्यो पंचायतीक सांगता जेन्ना तुमी कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिताय न्हू तेन्ना मातशें सांबाळून दियात. तुमी इन्स्पेक्शन बीन कांय करनासतना हे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिताय. जेन्ना तुमकां एप्लिकेशन पावता तुम ते 30 डेजां भितर तुमी ते पोतून TCP इन्स्पेक्शन करून तो रिपोर्ट धाडनाय. आनी हे ट्रेंड जालो आहा. तुमी ते रिप्लाय धाडना म्हणटरीच ते 30 डेजान ते एपीला वयताय आनी व्हिडिओ काडून तांकां कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दी म्हूण तुमकां सेक्रेटरी डायरेक्ट कोताय. आनी हे कित्याक लागून जाता तुमी रिप्लाय धाडनाय म्हूण ही गेम तुमगेली. आनी मागीर तुमी म्हणटाय तेज्या वयरसून पास जावन येयला. सो लोकां थंय मागता मातशें ते प्रोजेक्टाचे तुमी फॉलो अप करूं जायो. बाबा तुमी रिप्लाय तांकां धाडला वो ना ती फकत रिजेक्ट म्हणटाय. आम दिवपा नाय पूण तो रिपोर्ट पेनान बरोवन ती तांकां धाडनाय. हाचो हें जालो आहा. सो मागता सगळ्यां थंय तुमी भर घेवचो आनी तुमच्या पंचायतीक सेक्रेटरी सरपंच कोण आहाय तांकां तुमी तुमची हें धरची तांचे रिस्पॉन्सिबिलिटी घातची. कित्याक हे जावन आहा तुमच्या गांवचे आनी वाड्याचे रिप्रेझेंटेटिव्ह. आनी जेन्ना उदक बीन ना तेन्ना तुमी कोडशे आनी हें घेवन वचपाचें थिंगा पंचायती कडेन तुमकां उदक मेळना तेन्ना. सो मागता सगळ्यां थंय मातशें गिन्यान उजार करचें आमच्या भुरग्यांचें चिंतचें आनी आमचो फुडार आनी आमच्या विरेश बोरकाराक हो सपोर्ट करचो. आनी आजची पार्टी तुमचे मदें सदांच आसतली आनी सदांच तुमकां आमचो धीर आनी आदार आनी आसरो तुमकां दितले. देव बरें करूं. फर्स्ट टाइम पळयता हांव विरेश असलो आमदार हेजे फुटपाथेर न्हिदलो हे लोकांक लागून आनी लोकांक न्याय दिलो. इतल्यान तरी लोकांनी विश्वास दवरूंक जाय. कित्याक तुमी जायते म्हणटाले आमकां जेन्ना आमी न्ही घरांनी वयताले तेन्ना आमकां तुमी जायते प्रश्न विचारताले. तर हांव एकूच विचारूंक सोदतां हो विश्वास तुमच्या काय आसा काय ना. हो तो विश्वास आमी सांगताले तुमकां ते हें ती रियलिटी कितें पळय ती बाबा आरजी तो कितें आरजी तो फकत अहें न्हू कांयचे काय उलोवन ते काबार करिनाका. हो एक ब्रँड आरजी म्हणटा एक ब्रँड आनी ह्या ब्रँडाकूच लोक मानता आनी रिस्पेक्ट आनी मान दिता. आयज संवसारभर ही आरजीक रिस्पेक्ट दिता कित्याक सारकी हितून आसात
सतान चलता एक सत कितें पळय तें आमी दाखयता लोकांक सगळ्यांक सत कितें पळय तें ही फटिंगपणां न्हू आनी आमचे कडेन फटिंगपणां केन्ना घडची ना आमी पयशे दुडू सगळे पळोवन आमी एक सोडून दिलेले आहा बाबा ही पार्टी कॉम्प्रोमायज करची ना म्हणून केन्नाच नो कॉम्प्रोमायज कित्याकूच कॉम्प्रोमायज आयज पासून भुरग्यांनी कॉम्प्रोमायज करूंक ना एक कॉम्प्रोमायज करपाक आमी हांगा आयज फुटपाथेर बसोंक नासले लोकांक गोंयकारांक आमी मागता तुमचे कडेन एक विश्वास दवरात आरजी कितें पळय ती हे नॅशनल पार्टी भाशेन आरजी न्हू हे झगडी करतात आनी पाटल्यान मागीर पयशे उखलतात तसली ही पार्टी न्हू कॉम्प्रोमायज जावचें ना नेवर एंड एवर हे भुरगे बाबडे सॅक्रिफायस केलो आहा ताका मातसो रेस्पेद आनी मान दियात फर्स्ट टायम पळयता हांव म्हाज्या 60 वर्सांक व्हडलो आमदार ह्या फुटपाथेर बसलो कित्याक आपल्याची कॉन्स्टिट्युएन्सीन प्रोजेक्ट नाका म्हणून आनी उरलेले आमदार केन्ना पळयता दोळ्यान तेल घालून प्रोजेक्ट येतले म्हणून दुडू करपाक हे मनान धरात आनी ज्या तेंपार आतां आनी थोड्या दिसांनी आमी घरान भोंवतले आमकां प्रश्न विचार नाका बी टीम सी टीम हो म्हणटा तो म्हणटा तुवें विचार करचो पडटलो तुवें जो पळय ही जात चलय तूं आमकां न्हू तेन्ना तुवें विचार करचो पडटलो हो आयचो जें कितें घडलां पळय तें त्या कशे पॉलिटिशियन भियेले ते पळय आमच्या एका आमदाराक आनी 5 तर आमदार असेंब्लीन बसयले जाल्यार तेंची अंडरवेर दिवपाक टायम लागतो ना अंडरवेर दिवपाक टायम लागतो एका आमदाराक तर तुमी इतले भियेता जाल्यार फुडें कितें आतां तो एकलोच ना आनीक जायते जाण भितर येवपाचे आहा वेट एंड वॉच कित्याक इतल्यान काबार जायना ही सुरवात आमची रेव्होल्युशन सुरवात जाता आयज हांगा पणजेन आनी तुमकां दाखयले हे थोडे बॉब मारता हांगा थंय हांगा तांकां आतां कळोंक जाय की आरजी कितें पळय ती आयज व्हडले भियेता आनी हांव बेगडायता आमच्या सायडीच्यान व्हडल्यांक आरजी म्हणून म्हाका थोडे जाण भियेना कोडकोडटा सारके शेका फुडल्यान पासून पास जाता म्हाका भिता हो तो आरजीचो ब्रँड एक दवरलेलो आहा कॉम्प्रोमायज करपाक येवन आमी आय एम सॉरी हेच आमी उतर दवरतले आयज पळय उतर दवरला तें लायफ टायमाक मरो पासून हें उतर आमी पाळटले विश्वास दवरा गोंयकारांनी येता ते 27 तकलेन घालात कितें करचें ना पळय पण भुरग्यांक क्वेश्चन करूं नाका हो हे म्हणटा तो हो म्हणटा आनी बी टीम सी टीम आनी वोट स्प्लिटर होब्बडार मनशात जाल्या हें उतर काडी नाका कित्याक आयज तुमी पळयतात कशे सॅक्रिफायस करता हांगा जुवानांनी चाबून भुरगे बाबडे जेवंक हांगा कोण हाडटा ते खाता हांगा रस्त्यार रावन आनी तुमी आमकां क्वेश्चन विचारता दूख पासून लागून हें गोंय काबार जालें पळय तें हे गोंयचें निसणटोण केलें ह्या मंत्र्यांनी आनी तुमी आमकां विचारतात प्लीज हेच्या फुडें कितें पळय करूंक जाय तें सगळें लोकांच्या हातीन आहा गोंय लागपाचें काय भाड्याक लावपाचें पळय तुमच्या हातीन आहा विता लोगो नावेली सांगता नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी वुमन विंग आसा जंय आमचो विरेश बोरकार एकलो फुटपाथीचेर बसून तेणे आपणांगे जंय झगडलो जिखलो हांव कितें म्हणटा गोंय काबार जालें आनी गोंयांत उरलो ना आनी जरी तर तुमकां हें गोंय सांबाळपाक जाय जाल्यार तुमी एकलो नीस गोंयकार आहा तो भायर सराय आनी आपणें गेलें हें गोंय सांबाळाय आनी उरलो ना इल्लेशें कितें उरलो तें आमच्या भुरग्यां पासत सांबाळया तो कोण बी टीम सी टीम म्हणटा तें आयकोपा रावपा न्हू 500 रुपये इलेक्शना टायमार 500 रुपये घेवन दितले 1000 दितले 1000 तुगेले वर्सभर 2 वर्सां 5 वर्सां चलपा न्हय 500 रुपये दिले तू फिक्स गेलो म्हणून समजोयाय त्या पासत सगळी एकठांय जावाय आनी आमगेले आरजीपी सपोर्ट कराय देव बरें करूं माझे नाव सर्वेश मडगांवकर आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सी ही एक मेसेज आसा की गोंय विकपाक दिवया नाका स्पेशली यंगस्टरांक ही मेसेज आसा की आमी गोंयकार हे आमचे गोंय ही भुमी आसा पळय आमची ही माती आसा बायलां विकपाक दिवया की ती राखया आमी ही मेसेज स्पेशली फॉर यंगस्टर आतां पळयतात तुमी सगळे आमी इतले इश्यू काडटात प्लस आमचे हे जॉब्स केलेले कित्याक तेंच्यांनी सारकी हे जॉबांची सारकी बिजनस केल्लो आसा ओके हे मंत्री येतात तांकां खबर आसा मायग्रंट येयले का तांकां हांगा जॉब्स तांकां इजिली मेळटा इलिगली हांगा सगळे जाता ओके सो तुमी लक्षांत धरूंक जाय
की आयज आमी कोणाक सपोर्ट करपाचो 2027 हेंकां दाखोवया की आमी कोण ते. ओके, सो आमचो सपोर्ट सदांच आसतलो आनी आमी हांगासर येयला पळय 2017च्या पयलींच्यान हांव आर्जिंगडा आसा आनी रावतलो, हेच्या फुडें रावतलो आनी अशेंच हें करपाचें ना. ओके, सो तुमकां एक मॅसेज आसा की आमी सदांच गोंय आमी राखपाचें एक ट्राय करया आनी फुडें सरया. ओके, आनी एक मॅसेज आसा की आतां आमी इतलें आमी करता, मिडिया कडेन आमी उलयता आनी कितें कितें सांगता ते 1-2 दिसां खातीर तुमी उडास धरून तळ्यात रावनाका. एक दीस दुसऱ्या आनी कसली मिडिया येतली, परतून ते डायवर्ट करतले आमकां आनी आमी परतून विचारतले. तशें करूं नाका. हो दीस तुमी याद धरपाचो जाय की आमी कशें कितें वावरता गोंयकारांक लागून. ओके, सो हांव तुमकां एकूच मॅसेज दिवंक सोदता की तुमी सारके रावया, आमी गोंय हे राखोवया. आमचे जॉब्स गेले, लँड्स गेले, सगळे वयता. ही फाल्यां एक कॉन्क्रीट आतां सद्या जाल्लेलें आसा आनी आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे कॉन्क्रीट जंगलां जाल्ले आसा आनी स्टार्ट जायत आसा. ओके, सो तुमी लक्षांत धरूंक जाय ह्या फावटी आमी फुडें कोणाक फुडें काडटले ते. सो तुमी ह्या मनशांक तुमी रिस्पेक्ट दिवंक जाय. आमचो मनोजान, गिरीशान आनी विश्वेशान हे रेवल्युशन स्टार्ट केल्ले. सो हे आमी कंटिन्यू दवरतले आनी हेच्या फुडें आमी गोंयकारां वांगडाच आसतले. सो तुमकां ही ल्हानशी म्हाजी मॅसेज. थँक्यू, देव बरें करूं. तर हो आसलो आमच्या प्रकल्पाचो आतां टायम जाल्लो आसा. आमचो MLA भरपूर टायर्ड जाल्लो आसा. सो मातशें ताका आमी रेस्ट करपाक दिवया.